तुका देव बापा, अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता, अर्गां तुका पवित्र आत्म्या, अर्गां तुका त्रिएका देवा. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव रिशा, हांव संतेकट्टेतावन आयलां. कीर्तन 65 10 अशें म्हणटा, अशी तूं भूंय तयार करताय, तिचे वारें उदकान भरताय, तिच्या दिफलांनी फूड करताय, पावसाच्या शिवरान ती भिजयताय, तिच्या पिकाचेर तुजो आशिर्वाद घालताय. पोर सोनवारा मम्मीक दनपारां कॉल येयलें की आनी मुखार अशें पावस येता, बोरवेल खंयचे जाल्यार आजत करीजे म्हणून. देखून सांजेर आमी घरा गेल्या. घरा वचून मागीर मम्मीन एक पुटी चिंतलें पाद्राबाक ब्रदराक आनी आपयजे म्हणून. मागीर ती अशें म्हणा लागली की 2 दिसाची रेतेर जाली मात तांकां पुरो जाल्लें आसता. पूण आसून आमी ती या म्हणून आमी गेल्या. आमचो एकलो कुटुंबाचो पाद्राब आहलो, ताणेंच आमकां जागो दिल्लो. तशें जावन आमी ताका राखून हाडल्या. बट आनी आमी टायम वेस्ट करचे नाका, ताणी येवन मागीर काम सुरू करीचें न्ही म्हणून हांवें आनी मम्मीन मागीर मागणें केलें. आमी एझेकियल 47 आनी किर्तनांत 65 9 और 13 दोनी 3 पटी सांगलें. म्हळ्यार आमी घरा सांगची सांजेची किर्तनां ती पुरो सांगली. तशें आमी मागण्यांनी केलें. मागीर 7-7-10 जाताना ती आयिल्लीं. येवन ताणी तांचे पुरो रेडी आनी केलें बोरवेल खणूंक. ताणी मागीर स्टार्ट केलें तांचें काम. 8 वरां तशें जाताना आमची नेबराची आयिल्ली. ताणी सांगलें आमी सिनियर सिटीजन, आमकां सकाळीं उग्गी उठोवंक आमकां तुमचे बोरवेलाचे डिस्टर्ब जाता म्हणून. मागीर ती एक पुटी येवन गेल्लीं. मागीर परतून 9 वरां जाताना परतून आयिल्लीं ती तशें सांगून. मागीर आमी 9 9:30 तशें जाताना काम आनी बंद केलें. वण्णी आसोवन दी आमी इल्लें सुदारसून व्हरया म्हणून. मागीर नेक्स्ट दिसा सकाळीं आमी परतून 6 वरां तशें येवन आमी येवच्या पयलीं ताणीं काम स्टार्ट केल्लें. काम आनी स्टार्ट करून सुमार वेळ जालो. वेळ जाल्यार ते सांगतात न्ही सबर का फल मिठा होता है म्हणून. तशें सुमार वेळ जालो उपरांत ब्रदर स्टॅनी आयलो. पयसो येताना तो म्हणून कळोवन आमी परतून कोण कितें बरा कंप्लेंट दिवंक आयली कोण ना म्हणून चिंतलें. बट मागीर लागीं जाल्यार कळ्ळें तो ब्रदर स्टॅनी म्हणून. आयल्या उपरांत मागीर इल्लें इल्लें झरीचें उदक आनी मेळ्ळें. पूण देवान आमकां जाग्याक जाय पुरतें उदक आमकां म्हळ्यार कितलें तितलें आमकां फावो केलां. त्या पासत हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. मागीर म्हजें दुसरी साक्ष कितें गी म्हळ्यार किर्तन 50 आनी 6 13 अशी म्हणटा, कित्याक मरणांतलो म्हजो जीव तुवें वाटयलोय, हांव आदलोन पडना जावच्याक म्हजे पांय सांबाळलोय, अशें जियेतल्यांच्या उजवाडान देवा समोर वेतलो. आमी आमचें बोरवेलाचें न्ही काम जावन दनपारां 3 वरां तशें म्हज्या मामाच्या घरांतून आमी भायर सरल्या. भायर सरन शंकरपुरा तशीं पास जाताना आमची स्कूटी एका काराक आपटली आनी आमची स्कूटी मुखल्यान डॅमेज जाली. पूण म्हाका न्ही म्हज्या मम्मीक कांय जावंक ना. आमी सांबाळ्ळ्यान. तिच्या पांयाक इल्लें स्क्रॅच आयलें मात्र. पूण म्हाका कांय जावंक ना. हांव पडलें तक्षण उठलां. म्हाका खावन जाल्लें म्हणून गुंतून येतलें. उठोवन मागीर तांणी कांय अशें दुसरी जाल्यार झगड्यांनी करतालीं. बट तांणी कांय करूं ना. तांणी मागीर सांगलें आमी तुमकां हॉस्पिटलाक आनी आपूण व्हरता म्हणून. बट आमी मागीर नाका सांगलें कांय चड कांय जावं नातलें आमकां. कितेंय जावं नातलें एक्चुली. खाली स्कूटी मुखार इल्ली डॅमेज मात जाल्ली. तशें मागीर तांणी आमकां मागीर घरा न्ही पावयलें. तांणी सांगलें मागीर हाका मेडिकला वचोन तांणी आयस पॅक आनी हाडून दिलें मम्मी खातीर. म्हाका कांय जावं नातलें. तिका मात दिलें पांय दूख मात येयलो तितलेंत. मागीर तांणी आमकां तुमच्या घर आनी खंय सांगा आमी तुमकां घरा वचोन पावयता म्हणून. ती अनुभवार ती जाल्यारय तांणी खालतेपणी दाखयलें आमचे थंय. त्या पासत हांव धन्य देवाक अर्गां दिता. कितेंय प्रॉब्लेम जावं ना आमकां. तितलेंत अर्गां तुका जेजू, होगलाब तुका जेजू.